घेतले आणि मनोज परब 7 महिन्यांनी परत लोकांसमोर येयलो आणि प्रेस कॉन्फरन्सूय घेतले. हेजो पार्टीक कितपर्यंत फायदो काय लुकसाण कशें कितें पळय? भारतीय जनता पार्टी ही मुखारलें विजन घेवन फुडें वता. ते टेम्पररी म्हणजे वेळ मेळटा तेन्ना काम करपाची पार्टी न्ही. पार्टी ज्या दिसा इलेक्शन जालें फुडले 5 वर्सांच्या इलेक्शनाचे विचार करता. कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक कार्यरत दवरता. विसव घेवन येवन कार्य करपाचें अशें भारतीय जनता पार्टी ना. कार्य हें 24/7. आमकांय बीन तेच शिकयल्लें आसा, शिकून आयिल्लें आसा आनी म्हणून हो पक्ष व्हडलो वाडलो न्ही. तो मागीर मनोहरभाई आसतले, मागीर आर्लेकर आसतले, सगळ्यांनी जे जितले कार्यकर्ते आसात, श्रीपाद नायक सारके आसतले, मागीर अनेक लोकांनी नांवां घेतलीं ना म्हणलें मागीर अशें न्ही. त्या वेळाचेर आसतले सुभाष साळकर आसतले, गोविंद परतकर आसतले, मनोहर कितले जाण आसात. नांवां घेतले जाल्यार म्हाका दिसता आनी एक तास तुमी तीच नांवां घेता. पण ते पुज्य आसात तांकां फॉलो, कारण तांच्यांनी त्या वेळाचेर उपाशी रावून, त्या वेळाचेर मोटरसायकलीन सायकलीन कशें मेळटा तळागाळान वचून काम केलां न्ही. सो कार्य करत आसता ते तशीच कार्य आसता. विजन आसपाक जाय देशा खातीर, विजन आसपाक जाय राष्ट्रा खातीर, विजन आसपाक जाय राज्या खातीर, स्वता खातीर न्ही. सो तुमी दिल्ली म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष जातकीर ही पयलीच विजीट आशिल्ली. तांचे कर्टेसी विजीट, तांकां मेळपाची, तांचे आशिर्वादय घेवपाची आनी त्याच बरोबर तातूंत भितर चर्चा इतली की संघटनात्मक पक्षाची बांदणी कशी करप ती एक, आनी दुसरें काही जे विशय आसा ते विशय जे आशिल्ले ते मुख्यमंत्री आशिल्ले बरोबर आनी ते हातूंतल्यान विचार घेतलो. तुमी रिपोर्ट कार्डूय कितें तयार करपाचें आसा म्हणून अशें तुमी स्टेटमेंट केल्लो. पक्ष हो प्रत्येक हातूंतल्यान मुखार वचचो आनी त्याच बरोबर सरकार आनी पक्षाचे दोगांचे समन्वय वेवस्थीत आसचें, जेणे करून लोकांच्यो भावना कितें आसा त्यो भावनाय समजून त्यो लोकां पक्षा कडेन पर्यंत सरकारा कडेन पर्यंत पावप हें पक्षाचें काम. आनी त्याच बरोबर ह्यो भावना आनी ते आमी दोगांनी मेळून वरिश्ठांच्या कानार घालून तातूंत भितर कितें तातूंत प्रॉब्लेम्स आसा ते रिजॉल्व करपाक जाय, जेणे करून एक सक्षम बरें अशें सरकार फुडें वचूंक जाय. आनी त्या अनुसार त्यो काही गोष्टी आसा त्यो जातल्यो. जे लोक नाराज जाल्ले आसा तांकां तुमी कितें सांगपाक? प्रश्न तो ना. प्रश्न एक आसा की पक्ष, हांव पक्षाचो प्रमुख, पक्ष फुडें व्हरपाक जाय, पक्ष वाडोवपाक जाय, हें म्हणजे पयलें ध्येय उद्दिश्ट आसा. आनी तातूंत भितर हे आमदार आसा ते पक्षाचेच आमदार आसा. भलेही ते आयिल्ले आसूं किंवा वेगळे आसूं, ते आतां आमचे आसा सगळे. आनी आमचे जे आसात तांकां वेवस्थीतपणे सगळ्यांचे रिपोर्ट कार्ड जे म्हणटात, कारण काम कशें करता, लोकां कडेन ते वचपाक जाय, खंय कमी पडटा थंय तांकां मार्गदर्शन करप, तांकां थंय सांगप, हें पक्षाचें काम. आनी अकॉर्डिंगली आमी ते सगळे तयार करतले. महामंडळाचो अध्यक्ष आसूं किंवा पक्षाचो मंत्री आसूं, सगळे रस्ते आसूं, हातूंत भितर सगळ्यांचो समन्वय घेवन हें सगळें केलें गेलें वतलें आनी वतलेंच. फाटले कांय दिसांनी पयलीं मंत्री आनी आमदार एकामेकाचेरूच आरोप घालता, ओपनली उलयतात. पक्षान पयलींच म्हणिल्लें आसा, आमचे फुडारी ज्येश्ठ नेते वेल्यान दिल्ली पासून सगळ्यांनी एकच वाक्य आसा, ते आतां पर्यंत सांगत आसा, तें हांवूय सांगता की पक्षान शिस्त म्हत्वाची. ज्यो कितें गोश्टी आसा त्यो गोश्टी मुख्यमंत्र्याच्या कानार घाला, ताका परस्पर विधान करपाची गरज ना. मुख्यमंत्री योग्य त्या प्लॅटफॉर्माचेर ते रिजॉल्व करतले. त्याच बरोबर पक्षाच्या संदर्भांतल्यान कितें आसा ते पक्ष अध्यक्ष म्हणून म्हजे कडेन घालता. म्हजे बाकीचे कलीग आसा, हांव एकटोच न्ही. पक्ष दामून एक प्रदेश अध्यक्ष म्हटले बरोबर जालो एकटोच सुप्रीमो, तशें ना. ते आमची कोर कमिटीची टीम आसा, आमचे काही विचारवंत आसा, जे कडेन बसून ताचेर योग्य ते निर्णय घेतले आनी त्या निर्णयाच्या अनुसरान ते निर्णय केंद्रांतले नेते आनी ताका बाकीच्या कॅबिनेट शफल जातले. परत एकदां म्हटलां, हांव ठाम आसता ते ताजेर आमी ठाम आसा. ते जें कितें पक्षाच्या संदर्भान आसा ते गोश्टी वेवस्थीत आमच्या हायर अप्साच्या कानार घातले गेले वतले आनी बसून ताचेर चर्चा करून घेतले जातलें. लक्ष्मीकांत पार्सेकर सारक्यांनी तुमचें अभिनंदन केल्लें फाटीं, तुमकां मेळपाचें हें जालें तांचें. सो तेजेर तुमी कितें विचार केला परतो पार्टीन बीन हाडपाचो तांकां? पक्षातले सगळे जुने कार्यकर्ते सगळे ह्या पक्षान परत आशिल्ले तशे एकठांय येवन पक्ष फुडें व्हरपा लागून कार्यरत जावपाक सोदतात.
आणि तांचे सगळ्यांचे स्वागत आसा. पक्ष ह्या हातून जो कोण निस्वार्थीपणान कसल्याय हाजी अपेक्षा न करता पक्षा बरोबर आसतलो, पक्ष ताचो जरूर विचार करतले. पक्षाक भितर प्रामुख्याने फक्त जर समजा आपल्या राजकीय हातूंतल्या संदर्भांतल्यान जर समजा जर पक्षान जर कोणी जर समजा आसात जाल्यार त्या संदर्भातले विचार करपाचे आसा ते कमिटी ठरयतली, म्हणजे वेले ठरयतले. पण पक्ष हो सगळ्यांक बरोबर घेवन वता आणि म्हणून पक्ष जितलो वाडटलो तितलो पक्षाचे कार्य तितले सगळे स्तरापर्यंत व्हरपाक जाय. कारण माननीय नरेंद्र मोदीजीचे काम केल्लें आसा आणि तांचे भारता बद्दलचो ते विजन जे आसा 2047 पर्यंत कोणूच ताजेर दुबाव घेना. आणि त्या सगळ्या हातूंतल्यान जर काम करपाक जाल्यार सगळ्यो स्टेटी हातान हात घालून चलपाक जाय. सगळे आमदार मंत्री आसा तेय हातान हात घालून चलपाक जाय. पक्षाचो सादो सदस्य जो सादो कार्यकर्तो आसा ताका अपेक्षा आसता कितें तरी, त्या अपेक्षेनुसार सगळे कडेन कार्य वाडपाक जाय. आणि ते करपाक लागून प्रदेश अध्यक्ष नात्यान म्हजी भुमिका आसा. हे प्रदेश अध्यक्ष पद मेळ्ळां, फुलां तुरे शुभेच्छा हे सगळे आसात, खूब जाल्यो. कारण कार्यकर्त्यांक एक उत्साह जो आसा तो उत्साह आयिल्लो आसा आणि त्या उत्साहाच्या हातून भितर कार्यकर्ते जर आनी जुडटात, पर्संटेज आमची और वोटर बँक जी किंवा आमचे बरे मतपेटी जर वाडटा, निश्चितच ती आमकां मुखार वचपाक एक दिशा दाखयतली. आणि त्यानुसार भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्त्यांची दखल घेता हे सगळ्यांकच सिग्नल गेल्लो आसा न्ही, म्हणजे तो कोणीय आसूं. आणि आयज येदे व्हडले पदाचेर पावतना फाटल्या 25-30 वर्सांचे कार्य पळोवन सुद्धा जर एक म्हजे सारको एक कार्यकर्तो हांगा पर्यंत पावता. काल एक पक्षाचो घोशणा दिवपी कार्यकर्तो डिचोली नगराध्यक्ष जालो, किंवा येणाऱ्या काळान भितर असे अनेक जे आसा पक्षा खातीर काम करीत आशिल्ले तांचे अनेकांचे खुबशे जाणांक भितर उर्बा आसा, काम करपाची तांक आसा, उलो मारतना येता म्हणटा. त्या अनेकांक हांव ह्याच निमित्तान उलो मारता की तांच्यांनी येवचें, हो पक्ष बळकट करचो. ज्या पक्षान भितर अनेकांनी आपलें योगदान दिल्लें आसा त्या सगळ्यांनी हो पक्ष फाटल्या 10-20 वर्सां भितर येदो व्हडलो वाडयल्लो आसा, वटवृक्ष जाल्लो आसा तो. ताज्या हातून भितर ह्या वटवृक्षाच्या हातून भितर पक्ष आनीकय घट करपाक जाय. पर्संटेज ऑफ वोटींग बी वाडपाक जाय.